Ponda wet waste treatment plant has been non-functional for the past 3 months. With the Ponda municipality generating almost 10 tons of wet waste every single day, they have been required to send their wet waste to Saligaon and Kakora treatment facilities. PMC chairperson Virendra Dhavrikar stated that new shed is under construction for a wet waste treatment plant. He said that in the next 3 months, the shed will be completed and wet garbage plant machinery will be installed immediately. प्लांट बंद ना आमचो वेट जो आसा पळय पर डे 10 टन सालिगांव प्लांटार वता आनी ड्राय जो आसा तो आमी हांगा सेग्रिगेशन आमचें चालू आसा. नवीन आमची शेड चालू आसा. तुमी पळयला आसतली फाटीं एक रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें, रस्तो जालो कंप्लीट आनी शेडीचें काम चालू आसा. 1-2 दीस बीन जालें तेजें जातलें आनी 3 म्हयने जावपाक जाय. ड्राय वेस्ट तो कितें आसा आमचो मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी मारप तें बरें थंय चालू आसा. आतां जो वेट भायर धाडटा तेंकां कितें चार्ज आसता? हांगा तुजे चार्ज आसा. प्लांट कित्याक तयार करना ते प्लांट कित्याक चालू करता खंयचो तो आतां आसता तो चालू आसा न्ही. ते प्लांटाचें शेडूच शेडीचें काम चालू आसा. तेजे नंतर ते मागीर सगळें इन्स्टॉलेशन करून बाकीचें आमी Chief Officer Bhimnath Khorzuvekar said the plant is not operational due to some technical issues and efforts to restart the facility are being made. He also stated that proposals are in talks to install 20 TPD plant to meet future needs. Actually garbage plant आमचो फाटले 2-3 म्हयने मातसो बंद पडलो. जाला कितें बेसिकली की ड्यू टू pH व्हॅल्यू इम्बॅलन्स एक स्कम फॉर्म जाला. स्कम म्हणजे एक थिक लेयर फॉर्म जाला प्लांटान. सो बिकॉज ऑफ दॅट आमकां तो कंटेनर आहा फूल आमकां एम्प्टी करचो पडटा पयलीं प्लांटाचो. तो प्लांटाचो फूल आमचो कंटेनर फूल एम्प्टी करून भितून मागीर आमकां फूल रिचार्ज करचो पडटा कळ्ळें फूल प्लांट आनी मागीर तो आपल्या पीक कॅपेसिटीचेर येता. सो आमचो तोच प्रोसेस चालू आसा. फूल एम्प्टी करून जालो आमचो कंटेनर. आतां रिचार्ज सुरू जालो आनी इट हॅज रिच्ड 1 TPD कॅपेसिटी एंड विदीन 10-15 डेज तो आपलो फूल कॅपेसिटी अटेन करतलो आनी आमचो प्लांट 5 TPD परत ऑपरेशन जातलो आतां तसो. ते एक न्यू टेक्नॉलॉजी रॅपीड कंपोस्टिंग म्हणून वेरीन एक मॅन्युअर आसता आमचो जो खत आसता त्या खतानूच वेट वेस्ट घालून आनीक खत प्रोड्यूस करप आनी हे थ्रू आवट म्हणजे हे रोटेशन बेसिसारूच जातलें कळ्ळें न्हू. सो दिस इज लायक अ मोस्ट नॅचरल वे ऑफ ड्राय वेस्ट वेट वेस्ट सोल्युशन कळ्ळें. सो तो आमी आतां एडॉप्ट करपाक ट्राय करता. आमी संपूर्ण आतां कॉन्टॅक्ट केला आनी एक मशीन स्वता आमी घेवपाचें कावन्सिलानूच ठरयलां आनी ताका जागो आमी आयडेंटिफाय केला. सो जशें ते मशीन आमचे कडेन येतलें रॅपीड कंपोस्टिंगाचें ती टेक्नॉलॉजी आमी फोंडा म्युनिसिपालिटीन हाडटली. बिसायड्स बिचोली म्युनिसिपालिटी आनी खंयच्याच म्युनिसिपालिटीन ना. वी वील बी द सेकंड म्युनिसिपालिटी जे रॅपीड कंपोस्टिंग एडॉप्ट करतले. ऑल्सो आमी GWMCक लेटर बरयला थ्रू कावन्सील की हांगा एक व्हडलो कॅपेसिटीचो प्लांट जाय आमकां बिकॉज आमचे कडेन सद्या बायोमिथेनेशन प्लांट आहा 5 TPDचो आनी GWMCन आमची एरिया आनी नेबरींग पंचायतीची निड्स पळोवन एक 20 TPDचो CBG प्लांट सजेस्ट केल्लो आमकां आनी त्याच्या खातीर आमी एरिया फायनलायज केली. एरिया प्लांट ऑफीस फायनलायज केली. ताचो प्रपोजल आमी धाडला. आतां GWMC अलॉंग वीथ देयर जो कोण प्लांट सेटअप करतलो तेंची टीम येतली. ते एस्टिमेट करतले आनी प्रपोजल मूव करतले. ताचो फायदो कितें जातलो? फायदो कितें जातलो म्हणजे आमचो म्युनिसिपालिटीक फायदो जातलो बिकॉज आमी जशी आतां ग्रो जाता पयलीं आमचो 5 TPD कॅपेसिटी आसली. ओवर द टायम आमचो आतां 8 जालो. फुडें आनीक वाडटले. प्लस आमी आमचे नेबरींग पंचायत आहा इवन दे आर स्ट्रगलिंग वीथ देयर वेट वेस्ट डिस्पोजल. तेंचे डिस्पोजल रेट खूब कमी आहा. ते कोळे पंचायत आमच्या वांगडा येवं शकता. कोळे पंचायत आहा बांदोड पंचायत आसा फोंडा तालुकाचे सगळ्यो पंचायती आहा न्हू तेंकां आमी ऑन बोर्ड हाडूं शकता. तेंकाय फायदो जातलो. प्लस म्युनिसिपालिटी रेव्हेन्यू ऑन करतली जर तेंचो वेट आमी डिस्पोज करीत तेंचे कडल्यान मिनिमल जे चार्जीस घेवन आमकां म्हणजे सगळे प्लांट तो बरे भशेन चलता. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.